बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नामे आमच्या सगळ्यांची येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचा एक मोठ तुमचे सगळे असो तुझ्या बाबडीनं आयज आम्ही भाग्यवान अगस्तीनची स्मरण दवरता आणि आमच्या दिसा आम्ही तर आम्ही भाग्यवान अगस्तीनाच्या जिविताचे नियाळ केल्यार आमकां जायते शिकूंक मेळटा आमचे जिवीत वचकत पूण जेन्ना आमकां जेजूचो वो अनुभव मेळटा आनी जेजूचो वो आमच्या काळजांत उरता जायते बदलाव आमच्या जिवितांत येता तेच आमकां आमच्या भाग्यवंत अगस्तीनाचें जिवीत आमकां शिकयता तर आमकां जेजूचो वो अनुभव आमी फुडें सरूया जायते फावटी आमी जेजूचो वो अनुभव आमी फुडें सरना आनी आमी सुरवातेच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकतले तोयार तर आमी तेच भावना आमच्या मनांत दवरून आमी ह्या दिसाक भाग घेवया जायते फावटी सुकता आमच्यान वचकत कांय वरवीं आनी जायते फावटी आमी पातकांत बुडटा तर आमी सगळ्या पातकांची दूख धरून खातीकाय आनी ल्हानकाय देवा मुखार येवया हांव पातकां सर्व विधान केला आनी तुमकां आवडना म्हज्या बऱ्याचा दिसांका मनांत चिंतन मनांतसार वायटांतल्यान आनी बरें सुरू हांवें जायतीं पातकां केल्या म्हजो प्राण म्हजो बोड प्राण ह्या सगळ्या लोचनांत संपाद मेळ्ळे सगळ्यांनी उतां आनी भोगता आनी तुमकां आवडली म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या सर्व विधाने आमची काकूत करू आणि आमची पातकां बसून आमकां सासल्या जिविताक पावू सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर प्रार्थना बाबा तू अगोनीत जाणवाय तू एकलोच मोग पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भाग्यवान अगस्तीनावरीं आमची उमेद तुका ताल्ल्यांत आमची काळजां तुका उद्रेकता कित्याक तुजीच जावन तुवें आमकां वसलाय आनी तुका भोगल्या शिवाय आमच्या काळजांत ताण ना ही आमची ताण आनी भूक वाडोवंक आनी भोगूंक धाड आमचे भोवती तुज्या मोगाच्या आत्म्याची
आमच्या सगळ्यांच्या पुतावरवी सगळं पवित्रात्म्याचे गुणांची आणि राजस्व सदैव सस्ताच्या सस्ता आपलं दोन्ही येतात त्यावेळेला आपले काम करता
थंय ताका मेळटा तो चाकर सुदारणी। हांव तुमकां खरेंच सांगता, तो ताका सगळ्यांतले दौलतीचेर सत्ता दितलो। पूण बासको चाकर आपलेच भितर अशें म्हणत जाल्यार म्हजो धनी येवन वगत करता आनी आपल्या बरोबरच्या चाकरांक मारून आनी बेबत्या बरोबर जेवंक आनी पिवंक लागता जाल्यार तो रावनासलेल्या दिसा आनी तो नकळो आसतले घडयेर त्या चाकराचो धनी पावतलो आनी ताका भायर घालतलो आनी ताची घर भोंग्या सारकी जावशी करतलो। थंय सगळीं उदळ करतली आनी दात किल्लो करतली। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे तोया रावत साठूत रावत ही आमची सुची उतरां म्हाका सोगलें तुज्या म्हज्या बाबडीनो आयज आमी आयकता दोन भाशेची तोयाराय आमी करता। एक जावन आसा संवसारीक तोयाराय आनी एक आसा आत्मीक तोयाराय। संवसारीक तोयाराय आमी बरे भाशेन करता। भुरगीं जेन्ना एग्जाम येता तेन्ना एग्जामीची तोयाराय करतात। जेन्ना कोण गेम खेळूंक वतात तेन्ना ती गेमीची तयारी करतात। तशेंच आमी पळयता शेतकरी शेतान करतात पूण जायती तयारी करतात कित्याक पीक फुलादीक जावं। तशेंच आमच्या घरांत जेन्ना सोयरी येतात, जेन्ना क्रिसमस येता, इस्टर येता, घराची तयारी भितर करतात। जायती तयारी संवसारीक तयारी आमी पळयता। पूण जेन्ना आत्मीक तयारी येता तेन्ना आमी फाटीं सरतात। आत्मीक तयारी म्हळ्यार कितें? जेन्ना आमी भोगसाणें आनी आमच्या देवसोबीचें जिवीत आमी जियेता ती तयारी। जेन्ना आमच्या ड्युटींत मागण्याची, मोगाची, सेवेची तेल आमी घालता तेन्ना आमी आत्मीक तयारी करता। जेन्ना आमी ल्हान वस्तू आमकां दिला, जबाबदारी आमकां सगळ्यांक दिला, ती जबाबदारी बरे भाशेन करता तेन्ना आमी आत्मीक तयारी करता। तर आमी पळोवंक जाय आमच्या जिवितांत आमी नदर मारूंक जाय। जायते फावटी आमी चिंता हे ल्हान वस्तू, पूण ही ल्हान वस्तू जेन्ना आमी बरे भाशेन करता तेन्ना आमच्या हातान जेजू जायते बोड आमच्या जिवितांत घालता। तेच देवाचें उतर आमकां शिकयता। तर आमी आयच्या दिसा पळोवया आमी कशे भाशेन आत्मीक तयारी केल्या काय। जायते फावटी संवसारीक वस्तू आमी जायते मान सन्मान दिता, भोवमान दिता, पूण आत्मीक तयारी आमी शेवटाक दवरता। तें जावन आसा आमचें जिवीत। पूण आत्मीक तयारी आमी पयलीं आमी आमच्या जिवितांत पयले सुवात दिवंक जाय। तेन्ना कितें जाता, देवाचो मोग आमच्या तयार उरता। तेन्ना जेन्ना आमी देवाचो मोग अनुभव करता तेन्ना आमी तो मोग आमच्या भाव भयणीक दिवंक आमी पावता। तर आतां आमी आयच्या दिसा हेच काळजांत दवरून देवाची उतरां तयार रावात। आनी जेन्ना आमी तयार रावता तेन्ना आमकां आमच्या काळजांत भंय आसा, आमी भिरांतीन जिवीत जियेना, पूण आमी तयार आसता। जेन्ना जेजू आमच्या जिवितांत येता तेन्ना आमी तयार आसतले म्हूण आमकां तो भरवशा आसता। तर आतां त्या भरवशान आमी फुडें सरूया आनी आमचो मोग आमच्या काळजांत दवरुया। कित्याक मोग आमकां धादोशी करता। देवाचो मोग आमकां धादोशी करता। संवसाराची वस्तू आमकां धादोशी करिना। तेच अगस्तीन आपल्या जिवितांत तेणें ती शिकवण ते शिकवण आपल्या काळजांत दवरलें। जायते तेणें संवसारीक वस्तू केली, संवसाराच्यो वस्तू फाटल्यान तो गेलो, संवसाराच्यो वस्तू तो बुडलो, वादकांत बुडलो, पूण जेन्ना जेजूचो मोग ताणें अनुभवलो तेन्ना कितें जालो, तो धादोशी जालो। तेच आमकां जीव शिकयता। संवसाराच्यो वस्तू धादोशी आमकां मेळना, पूण आमकां देवाच्या मोगान आमकां ती धादोशी मेळटा। तर आतां तेच आमच्या मनांत दवरून आमी देवाचो आदार मागुया। आदार गरजेचो, आदार
आदार ना तर आम्ही कांयच करूंक जायना. देवा शिवाय जेजू शिवाय कांयच करूंक जायना. देवाचो आदार ह्या मिसा उदेशी आमी मागुया आमच्या जिवितांत. Uceva prin nemocenitul ce băitam să poveda de la papa, m-am tătă să le exam în magat. Corporea papa, am intucat vedeta, te bolida, am ce sorglecea, da să mă sosonska. Bogti, am intucat वाटोग्यो, आणि हे बोली जाऊन तो आमका एकपणाची पुन्हा आणि पितृमोगाची दान हे मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे. आमीन. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं आमची काळजा पावया. सर्वेस्वराच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्वर पवित्र बापा सर्वविधान सासाच्या देवा सर्वकालीन सर्वदाय जेजू ख्रिस्त तुझ्या मुखाच्या पुत्रावरवी आम्ही तुका दिनवासून फावू. हो कायदे ती सोनी आमच्या फायदे आसूं ते तुझ्या मुलां सोदावरवी तुवें सगळे वचला पातकांतली आमकां सोडूनच्या आमचो धारो करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्यावरवी आमकां बरें चिंतांनी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट व्हरून सोंसले आनी मरणाचे जोत व्हरून पुनर्जीवन पण उडापे केले. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी पवित्र वर्सां तुका सोडून घेतली. देखून देव ताणें समेस्त भक्त सभांनी तुजे महिमेची कीर्तन एकाच काळांत आमी गायता. बाबा खरंच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुझ्या पवित्रात्म्या डाळून ही गेली पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमच्या सगळ्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट करून ससुबेच्यानी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवास तो म्हटलो तब्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सगळींच घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून सवारची. तेच परिचय जातच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान पासलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी घेतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासणी करण्याची निरगत पातकांचे भोवसणी मेळचे तुमचे पासो आनी समेस्त तुमच्या पासो देवा वतले. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सुकून परगोटुया. बाबा जेजूच्या बरोबर सगळी पुनर्जीवन पुन्हा संपत्तीपणे वास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सगळी काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून
आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रोगो शब्दां सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करपून आनी नम्रतायेन मागता. Sobesła, a kiedy prytmicznie wystawione do dziełowy sobie córkasko, a nie byłam ciała do baba, a nie byłam ciała do baba, a nie sobie ja nie byłam baba, a nie byłam prytmuga, a nie punożyło do nas, a rosło do mnie, a nie ciała, a nie czyta krótko, tam kany wcześniej tyle sobie stanie, czy pozwoli tym kamerą to, a ma sobie stać ile, jak nam tam. Am garmane zobaczymy moje zagady, a co sobie suputi, Bagaimana Dharmadutta, Bagaimana Chuk, Bagaimana Dhyani, Bagaimana Transcendence, Bagaimana Agasti, and Sarvakala Kamanala, Tasaka, Sasna Chasuka, Kamanaki, Tanchasaka, Chimina, Kamaka, Jesus Christ, Church, त्याची सुरभी, त्याची समता, त्याची सुरताय, पवित्राचे पुणा, सुरपुर्विता बाबा, सुरवंदनानी वैभव तुका, सस्नाच्या सस्ना. जेसू एकामेकांक सुंका कशें वयता आनी जेजूच्या मांडांत तें शिकवण तुका मेळटा. त्याच भावार्थान आमी ही मांडणी सगळ्या काळजांत आमी म्हणुया. आमचे बाबा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें नांवाचो तुजे कशी सगळ्याक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडलो आसपाय सरकारी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता कशाची पात्रां दोस आनी आमकां आदारीन प्रत्येकाका बळवंतले आमकां निवार. सर्वेस्परान सर्वांतले आमकां निवार. दया करण्याची विधान संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुंदराचे सुक्रिस्ताचे येण्याक आमी बरोशी मात्रयता. तर आमकां तुज्या उदराक उलटीन स्वपाकांतली सुजोय स्वपाकांतली वाटय. समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या देवता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पालकांचे न्हय, तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट कर. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी निराळ स्मरण सदैव सस्नाच्या सस्ना. समेची शांती सुद्दां तुका तुमचे सवय आसूं. एकामेकांक शांती दिया. देवाचे सगळे संसाराचे पाप काढलेले आमचे पाप कर. देवाचे सगळे संसाराचे पाप काढलेले आमचे पाप कर. देवाचे सगळे संसाराचे पाप काढलेले आमचे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळ्यांच्या जीवनात वापरल्या ती सुभागी. बाबा आमी जेजूचे सांगेत आनी ह्या पवित्र जेवणात जीवन जेजूक आमी घेतला. जाका आमी जेवला ताची कूड संपूर्णपणे आमी जावचे खातीर ताचीच पवित्रताय ह्या जेवणा वरवीं आमची भितर वाडूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं आनी सर्व पवित्रांते बाप पूत आनी पवित्र तुमचेर आनी तुमच्या बरोबरचे आशीर्वाद घालून वचून येयात. तुजी शांती मोगान तुमकां धाडटा.